दरेक विद्यार्थ्याच्या शैक्षणिक जिवितांत शिक्षकाचो मोठो वाटो आसता। शिक्षक आसता जे शिकून समजून आनी गरज पडल्यार तापोवन आमच्या मदलो एक बरो मनीस घडयतात। मजगती एक बरी शिक्षिका आनी तिचेर उपाट मोग आज फोंडा जुना बाजार हांगा आशिल्ल्या प्रायमरी स्कुला कडेन पळोवपाक मेळ्ळो। हांगाच्या प्रायमरी स्कुलाची हेडमिस्ट्रेसाच्या बदलेचो आदेश आयिल्लो, मात हाची खबर मेळटाच सगळे पालक आदले विद्यार्थी हांणी ह्या बदलेचो विरोध केलो। तांच्या बदलेचो अर्ज फाटीं घेवचो अशी मागणी करत एक लिखीत कागाळ तांणी एडीआय ऑफिसान सबमीट केल्या। ह्या शिक्षिकेन भुरग्यां खातीर खूब वावर केला आनी तांच्या डेडिकेशना खातीर तांची बदली राखून दवरची, तशेंच तांकां ह्याच शाळेन दवरची म्हण सगळ्यांनी मागणी केल्या। ते भायर हांगाच्या हायस्कुलांतल्यो शिक्षिका प्रायमरी स्कुलांच्या शिक्षकांक सतयतात अशी कागाळ तांणी केल्या। हायस्कूल टिचरची कंप्लेन करता आमच्या अगेन्स्ट पेरंट्सां भडकयता, मागीर टॉयलेट ती आमकां यूज करपा दिना, ती डायरेक्ट सांगता तुमची नीता मॅडमीक सांग म्हणटा दुसरो टॉयलेट बांद। लेडीज इल्ली भुरगीं आसा फाटल्यान सोरोप पावता आनी कितें करता अशी भरपूर आमकां थंय इंजुरी आहा भुरग्यां खातीर आनी वयल्यान वचपाक सारकी वाट ना, सगळें पॅक आसा। ते म्हणल्यार तुमची पेरंट्स टिचरीक सांग दुसरी टॉयलेट बांद म्हणून। आमी कितें जालें आमी दुसरी बांदूंक शकना न्ही, आमी आतांच हॉल तयार केला अशें म्हणून तिका आमी सांगलें आमी बांदतली अशें करून ती सद्दां एक आर्ग्युमेंट तयार करता आनी भुरग्यां अशी हें करता जशी ती रुमान व्हरता आनी तुका निटा टिचरीन सांगलां तुका आनी कोणी सांगलां अशी ती भुरग्यांक व्हरून ब्लेम करता, सामकी एक सारकी हें करून दिता आनी ती पेरंट्स वयता घरा सांगता अशी करून करून ती सामकी आमचे अगेन्स्ट हें करता। सो तुम्ही आज आयज कित्याक लागून येयले हांगासर? ना मेन मुद्दो तुमकां कळना पळय, हायस्कूल आनी प्रायमरी स्कूल असो इशू। नाव सांग स्कुलाचें आनी हाजें तें। गोवा जुना बाजार प्राथमीक शाळा। आमी म्हणजे माझी विद्यार्थी आमी पयली दुसरी संगमनेरच्या वयर आमची शाळा आशिल्ली आनी तिसरी चवथी आमी थंय बांदले तेन्ना ती नळ्याची शाळा 4च वर्ग आशिल्ले थंय। आनी जेन्ना ते शाळा मोडून थंय हायस्कूल बांदले न्ही, बिल्डींग बांदली न्ही, हायस्कूल मागीर जालें, बिल्डींग बांदून 5वी वर्ग थंय मागीर सुरू जालो, पूण ती मोठ्ठ आसतना थंय प्रायमरी स्कूलूच म्हणून मोडलें आनी मागीर तेजें हायस्कूल जालें। पूण आतां थंय कितें जालां, थंय विशय कितें जाला, ते हायस्कूल आनी ते झगडटा थंय आपली प्रॉपर्टी अशी करून झगडटा थंय आनी भितूर थंय राजकारण जालां सद्या भितूर थंय, कळ्ळें न्ही। सो आतां ही नीता टिचर आसा पळय न्ही, ती सगळ्या भुरग्यांक थंय बरें शिकयता, तेंच्या पेरंट्सांक बरोबर घेवन बरें फुडें वयता। सो तांकां थंय ती नसय जालें म्हणून ती आतां तेणी सांगलें तशें त्या भुरग्यांचेर कितें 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 नाका आशिल्ले आरोप करता, हॉल बंद करता आनी कितें म्हणून अशें म्हणून अशें विशय तेजो, कळ्ळें न्ही। आनी तुमी बरी जी शिकयता टीचर तिणें इतल्या वर्सां फक्त 110 स्टुडंट करप म्हणल्यार फकाणांनी 110 स्टुडंट कॅपॅसिटी ह्या भुरग्यांची आसा सद्या, तिका हे ट्रान्सफर करपाक सोदता कारण हे राजकारण आसा। म्हाका खबर आहा थंय जी हायर सेकंडरीची प्रिंसिपल आसा बाय उर्मिला बर्वे देसाय ही राजकारण मोठें करता, हिका खरी ट्रान्सफर करपाची, अजून ट्रान्सफर करिना कित्याक तें म्हाका सांगपाक जाय। हांव आतां काडटलो कारण तिचेर केस आसा पॉक्सो मिन्स कितें, एक अपंग भुरगो ते शिकतालो, मतिमंद भुरगो, तेजें नांव म्हजे कडेन आसा ती मयेकार भुरगो, त्या भुरग्याक हिणें मारून थंयच्यान काडलो आनी तेच्या पेरंट्सांनी तेजेर कंप्लेन दिल्या, ऑलरेडी कोर्टान आसा। अशा परिस्थिती हिका थंय कित्याक दवरली ती म्हाका जाय। ती शाळा जी आहा ती आपली प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून वापरता, तिचें नांव जर तुमी वचून पळय तिणें आपलें नांव तेजेर घातलां, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस म्हणलें जाता पूण तिणें आपलें नांव घालून दिस इज ऑफिस ऑफ तिजे सो एंड सो कितें म्हणटा ती। टॉयलेट भुरग्यांक ती क्लोज करता, ल्हान भुरग्यांक तुमी टॉयलेट हाडपाक शकता, आतां खंयच्या 5 स्टार हॉटेलांत गेल्यार तुका टॉयलेटी कोणी हाडपाक शकना, हो कायदो आसा, पूण ल्हान भुरग्यांक ती टॉयलेट वचपाक दिना, हाचें कारण कितें म्हाका जाय। आनी तिणें आपल्या गाडगे थंय आपल्यान बूक बरयलो, तिणें रिलीज केला आपल्या त्या ऑफिसान, एका गव्हर्मेंटाक जे ऑफिसर आहा ताका आपल्याच ऑफिसाक प्रायवेट बूक रिलीज करपाक मेळटा म्हाका जाय। आनी मेन म्हटल्यार ह्या स्कुलान सद्या पेंटिंग चालू आसा, पेंटिंगाचे टेंडर बी सगळें घेतला, पण पेंट कोण मारता? भुरगे मारता। ती सांगता ही एक्स्ट्रा एक्टिविटी। एक 10 वर्सां पयलीं ह्याच हायर सेकंडरीच्या प्रिंसिपलाक स्टाफाक हांवें फोंडा पुलिशेन उबे केल्ले, कारण कितें तर व्हडले व्हडले आरमारी गोदरेजच्यो त्यो बांक हे भुरगे फर्स्ट फ्लोरार सकयल हाडटाले। हांवें विचारलें कितें ना एक्स्ट्रा आमी ही एक्स्ट्रा ही हमाली म्हणलें, ही हमाली हांव करपाक दिवपा ना आनी हांव घरा गेलो परत स्टार्ट केलें, पुलिसां आपयल्यान ताका डायरेक्ट हाडले, ही मागीर रडपाक लागली। तर हे खुबश्यो भानगडी त्या इश्कोलांत चलता, ह्यो बंद जावपाक जाय। आनी म्हजी मागणी आसा की बाय नीताक ही आमची प्रायमरीच्या तिका ट्रान्सफर करची न्ही, तिका थंय दवरची। जर तुमकां दिसता शाळा चलच्यो जाल्यार तिका ते परत हाडची आनी दवरची, कारण ते खरेंच एक हुशार विद्यार्थी म्हज्या टायमार आशिल्ले, अजुनूय ते हुशार शिक्षक म्हूण आहा आनी ते भुरग्यांक वयर काडटले म्हाका गॅरंटी आहा। आनी ती कोण मॅडम आहा ती मिस्ट्रस व्हडली, तिका ट्रान्सफर करूंकच जाय, आमी घेतले। तिचें नांव उर्मिला बर्वे देसाय म्हणून जाय। ट्रान्सफर जाता ती पॉक्सो केसीन आसा, पूण ती थंय आसा, ती कशी ती म्हाका जाय।